म्हूण मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. प्रतीच्या भाव भयणींय पवित्रतेन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. आनी दूख धरून सगळीं बराबर म्हणया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणींदो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडां विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांगपार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणींदो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या सोम्या प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवदूतांच्यान मनशाचे मुन्यार पोंट तुवें सोपून मांडावळीन थारायलाय. तर स्वर्गार सदांच तुजे मुखार तुजी सेवा कोत्तात ते तुजे दूत ह्या संवसारांत आमचें जिवीत राखूं म्हूण आमी तुजे लागीं कालतेपणी मागता. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवींचो करो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. उटपोटीच्या पुस्तकावेले वाचप. फांटे फुटले तेन्ना देवदूतांनी लोटाक आग्रो करून म्हटलें, उठ, तुजे बायलेक आनी आंगा आसा त्या तुज्या दोगांय धुवांक घे, ना जाल्यार साराचे काश्टीन तुजें निसवणटोन जातलें. तो फाटीं फुडें सोरतालो देखून आनी सर्वेस्पराक ताचे चुचुरे दुसले म्हूण त्या मनशांनी ताच्या हाताक दवरलो आनी ताचे बायलेक ताचे धुवांक आनी ताका काडून सारा भायर व्हरून दवरली. ताका भायर व्हरतना तांतल्या एकल्यान ताका म्हटलें, तुजो जीव राखूंक खंयसरूय पडून वच, फाटल्यान पडोवं नाका, ना म्हूण शेतान खंयसरूच थांबो नाका. दोंगरार वच, ना जाल्यार तुजें निसवणटोन जातलें. लोटान म्हटलें, ना म्हज्या दोनया, हांव तुजे लागीं उपकार करून मागतां. तुजो सेवक तुका मानवता आनी म्हजो जीव राखूंक तुवें म्हजे तांय व्हड बळेपण दाखयलें. पूण नॉर्थ आनी मॉर्न येवचे आदीं हांव दोंगरार पावचो ना. हें तुवें दिश्टी पडटा तें सार एकदम लागीं आसा. तुवें पडून वचूंक जाता आनी तें ल्हान आसा. तुवें म्हाका पडून वचूं दी. ल्हान न्हय तें आनी असो म्हजो जीव वाचतलो. सर्वेस्परान जबाब दिलो, ओय, उपकार हांव तुका करतां.
तूं सांगताय ते त्या साराचे निश्चोंटन जावचें ना. चल बेगीन आनी तुंय पडून वच, कित्याक तुंय पाव पर्यंत म्हज्यान कांयच करूंक जायना. देखूनच त्या साराक जोवार म्हूण नांव दिलें. सुर्या उदेतच लोट जोवाराक पावलो. सर्वेस्परान सोडोमांचेर आनी गोमोराचेर सर्गार्थान गडगड्याचो उज्याचो पावस धाडलो. अशें त्या साराचें आनी त्या आख्ख्या पालक्याचें आनी थंय रावतल्या सगल्यांचें आनी थंय उश्पण जाताली ते वनस्पतीचें ताणें निश्चोंटन केलें. लोटाचे बायलेन फाटल्यान पडयलें आनी ती 1 मिटाचो खांबो जाली. सकाळीं उठून अब्राम आपूण सर्वेस्परा मुखार रावतालो त्या जाग्यार गेलो आनी सोडोमांचेर आनी गोमोराचेर आनी सगल्या मैदानांचेर ताणें नदर मारली. आनी आख्ख्या डुंगरा सारको जमणींतलो डुंवर भायर सरता तो ताणें पडयलो. हे भाशेन त्या पालक्याचे साराचें देवान निश्चोंटन केलें. सर्वेस्परान अब्रामाचो उगडास केलो आनी लोट रावतालो त्या साराचें निश्चोंटन केलें तेन्ना सर्वेस्परान लोटाक निवाळलो. देवाचें उतोरें. उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुजी दोळे मोया सर्वेस्परा म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. म्हणुया, तुजी दोळे मोया सर्वेस्परा म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. म्हाका तपासून काड सर्वेस्परा. म्हजी परिक्षा करून घे. म्हजें मन आनी म्हजें काळीज कोसाक लाय, कित्याक तुजी दोळे मोया म्हज्या दोळ्या मुखार आसा आनी तुज्या स्वता प्रमाणे हांव चल्लां. जबाब. तुजी दोळे मोया सर्वेस्परा म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. पाटक्यां बरोबर म्हाका झाडून उडोवं नाका. रोगताक जालेल्या मनशा वांगडा म्हजो जीव नाटक करूं नाका. ताचे हात नोस्तेपणान बुरशे जाल्यात. आपल्या उज्या हातान ते लोंस घेयत आसा. जबाब. तुजी दोळे मोया सर्वेस्परा म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. पूण हांव नेटुकायेन चल्लां. तूं म्हाका सोडय सर्वेस्परा. म्हजी दोळे कोर. म्हजे पांय बरे निवळ मार्गार तीर आसा. दोर सोबेन तुजें नांव वयर काडटा सर्वेस्परा. जबाब. तुजी दोळे मोया सर्वेस्परा म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. उडगार उबी रावयो. Soy सर्वेस्परा. Soy सर्वेस्परा. Soy सर्वेस्परा. Soy सर्वेस्परा. सर्वेस्पराची वाट हांव पळोवनूच आसा. ताच्या उतराचेर हांव पातयेनूच रावतां. Soy सर्वेस्परा. Soy सर्वेस्परा. Soy सर्वेस्परा. Soy सर्वेस्परा. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू एका वाड्यार चडलो. ताचे शिसूय ताचे फाटल्यान गेले आनी ओच्चितूच इतलें कोरेक तुफान उप्रासलें की लारां ओड्या वयल्यान फुंटूंक लागलीं. पूण तो न्हिदलोलो आसलो. लागीं सरून ताच्या शिसांनी ताका जागो केलो आनी म्हणलें, आमकां वाटाय सायबा, आमी बुडटांव. आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमी इतले बेजूड कित्याक, हलक्या विस्वासाच्या मनशानो. मागीर उठून ताणें वाऱ्याक आनी दर्याक हुकूम घालो
आनी एकदम तोंडाय जाली. हें पळोवन ते मनीस अजाप जाले आनी म्हणूंक लागले, कसलो मनीस गाय हो, वारो आनी दर्या लेगून ताचें आयकतात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें Bakanin tugal Krista. जेजू न्हिदलेलो आहा आनी दर्यांत व्हडलें तुफान चलता. ल्हारां ओड्याचेर येवन मारतात, जाल्यार हेचेर एक थिंपी लगूत पडलेली ना काय, ओलो जावंक ना काय वो देह म्हूण ताका वारें लागना, उजोय लागना, उदकूय लागना तसली गत काय. आनी जेरूर हें तुफान इतलें जालां आसतना भिरांत शिसांक आयल्या आसतली, आपोस्लांक आयल्या आसतली, धर्मतांक आयल्या आसतली, बोबो हुयेल्यो मारल्या आसतली. म्हणजे तुगे न्हीद इतली, मनीस कितलोय बोवाळ करूं, कितलोय हुयेल मारूं, हांव उठचो ना अशें तूं सांगूंक सोदता. आम जाल्यार मातशें डाप जालें राती आम रोखडी जाग जाता कितें जालें काय म्हूण, बोब आनी उयेल सोड. पूण जेजू न्हिदलेलो आसा, उठावचो पडटा, सायबा आम बुडटाय, कितें तरी कर. जेजू हेंच सांगूंक सोदता, तुम उयेल माराय, तुम बोब माराय, तुम बोवाळ कराय आनी बोब आनी उयेल मारून तुम सांवार घालाय. हो मुगे धर्म न्हू, हो मुगे बाबार्थ न्हू, हें हांव तुमकां शिकयलें ना. क्रिस्ती धर्म आनी बाबार्थ काळजा मनाचें ओगेपण. म्हणजे आम दूख लागना, आमी विलाप करचे न्हू, आमी रडचे न्हू, रडात, रडपा लागून एक तोर आहा, विलाप करात. दूख सगल्यांक लागता, मनशां तुमी सगल्यांक आम दूख लागतलें, पूण सांवार गायना काय, बोब माना काय, हुयेल गायना काय. तितूंतल्यान चिंता जायती वाट आमी इतलीं झाडोतात आनी इतल्यो बोबो मारतात, इतल्यो हुयेली घालतात, दूख कोणी जाता. दुखांतली आमी भायर सरतात ना, दूख तितलें आहा आनी अदीक वाडटा दिसता. कित्याक दुखांतल्यान कितकोन भायर सरचें ती वाट दिसती पडना. वाट सोड, सूख सोड, दुखा उपरांत सूख येता म्हणटाय, सूख सोड. देवू दिसती पडना जाल्यार आमकां कितकोन दूख काबार जातलें. ताका बोब मारतलो ना, हुयेल मारतलो ना, ह्या बोबाच्यो हुयेलेचो बोवाळाचो सांवार घातलो ना आख्या तुका दूख येयला म्हण तुगे जिवितांत उगडा आसतवर. हें तुका देवा बोगले वना, हें तुका सदां देवा तावन पयस वता. तुगे जिवितांत केन्नाय शांती आसपाना, कित्याक मनशांक सदां दूख काड सायबा आनी आमी शांती दी. त्यो म्हणटा मातशें दूख सोंश, तुगे बोब आनी उयेल उणी कर, काळीज मन थोंडाय शांत कर, आनी तेन्ना शांती मेळटली. आनी हें दूख आनी उयेल, ही बोब आनी उयेल चलतना तूं केन्नाय देवागे आयकपाना. तुका दिसतलें हांवेंच कितें करचें, म्हाका जाय तेंचें हांव करता. ताका लागून लोटाची बायल आयज पयलीं वाचपांत इतलें दूख येयलें सांवार. घडये नितीन देवाचे त्या सदोम आनी गोमोरा शाराचेर देवान सांगून तुम सारकें धांवात, फाटल्यान पळयनाका, पूण ती फाटल्यान पळय, कित्याक ती भिरांत. आपणाल्यांच आयकिल्लें ते सांगताले फाटल्यान चोया कितें जाता तें. वडे काळजांतल्यान मनांतल्यान येयलें तें फाटल्यान पळयली आनी पडली होंडांत. मिठाचो पुतलो हांबो जालो. दुखां बोब हुयेल माल म्हणटरी तूं केन्नाय देवागे आयकपाना. हांव मुगलें आयकोन सोदीत सायबा, आनी तूं देवाक केन्नाय लागीं सरपाना. तूं पयस पयस वेतलो. कित्याक एक दीस तूं कितलीय बोब मार, कितलीय उयेल कर, तुकाच हें जातलें. हांव कित्या तूं बोवाळ माता, कित्या तूं हुयेल सोटा आनी कित्या तूं सांवार घाता. ओग रावल्यार ओदीक बरें. आनी ती जावन आसा सुरवात जाणवायची. जेजू हेंच आपोस्लां वरवीं आमी सगल्यांक शिकयता. बोबो हुयेल सांवार म्हजो धर्म न्हय, म्हजो धर्म काळजा मनाचें ओगेपण. जेन्ना काळीज ओगे आहा, मन ओगे आहा, जिवितांत ओगेपण, थोंडाय, शांती आहा. तुगे काळीज उचांबळ, काळजान सारको बोवाळ चलता, मनान सारको बोवाळ चलता,
तेन्ना तुगे जिवितांत तुगे कुटुंबांत आनी तुगे सरभोंवती केन्नाच शांती आसपना. समजुया आनी देवाक चिट्टून ताचीच शांती मागुया. भेटून एक आमी गायन गावुया. सी-दा भावा भयणी बापाक भेटून पान 30 आनी 2 C10 पेज 32. मोच्या बाबळीन मोच्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जा म्हण मागात. हे तुमच्या तसले बलिदान आपल्या मनाकनीक मोहिमे आमच्या न्याके पवित्र विचार सर्वेस्पोर मानून घेऊ. मोहिमेवन देवा आमच्या सर्गींच्या बापा आमी तुका समर्पिता तो वाखाणणेचो यत्न देवदूतांच्या मुन्यारपणान तुजे मुखार पावूं आनी तांच्या आदारान आमच्या जिविताची भेटवणी पोरमोळी दुपावरी तुजे मुखार सदां चडूं ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयवशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर काळ्या आनी सत्ताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या आनंद शब्दा वरवीं तुवें सगलें रचलाय पातकांतलें आमकां सोडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्मे वरवीं आंकवार मरेचे उदोरीन ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्साल आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणांचे जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जुळून घेतली. देखून देवदूतान समेस्त भक्तां सांगाती तुजें मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. Povit, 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 Novajan sorvespor tu, Sorgani sonsar bola, tuja vojvovan, un sorgi, tu kazoj so, sorvespora činami, eta da kazoj. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणांची जो तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणी कोर्राचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गुट परगटुया बापा जेजूच्या मनांचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलें आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा के प्रथमेचेर विस्तालोले तुजे पयत सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्यान बापा कार्दियाल फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रती मोगांत वाडय पुनर्जिवनपणांचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जडीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरे देवाचे माय सांगाती तिच्या पोती बाग्योन झुजे बाग्योन धर्मतान सर काळीन तुका मानवले आनी त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक आमेन. जेजून शिकयलें प्रार्थन सगळीं धीर घेवन म्हणया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरात जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयत सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाचे श्री संवसाराचे पाप करतले आमची ककलूत कर देवाचे श्री संवसाराचे पाप करतले आमची ककलूत कर देवाचे श्री संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती शेडयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सगळीं सुभागी सोम्या तुवें आमचे भितर येवचें म्हाका फाव ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली
जेजु가 आमच्या काळजान शेवताना गायन गावया. ये तू D12 पान 53 D12 पेज 53. प्रार्थूया. मोगाळ बापा, सर्गींचो उंडो आमी घेतला. ह्या उंड्याचे गोठायेन सर्गींच्या मार्गार आमी तिरायेन फुडें वचूंक तुजे दूत आमकां जतनायेन राखूं म्हूण आमी विस्वासान तुजे लागीं मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. चोत्राय दोची जोकी आंतोनियो गोंसाल्वेस जाका जायतीं जाणां कोसू म्हूण अडकतालीं तो संपला. फाल्यां ताचो इंत पासत मागचें आनी घडटा जाल्यार इंतेरांतूय वांटो घेवचो. सर्वेस्पोर तुमचे सव्यासूं. सोर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. शेवटाक आमी गायन गावया. म्हज्या आदाराक पाव W14 पान 270 W14 पेज 270. Vida